ही पळयात लक्षणां हायवे नंबर 66 रस्त्या सायडीच्यान 1 इंच जागो ना। व्हायट बेल्ट पळोवपाक शकतात। गाडी पार्क करून गाडी सोडची पडटा। पळयात परिस्थिती कितें जाली ती। अशीच जर परिस्थिती उरली जाल्यार आमचें गोंय खंय तरी नंबर 1 येतलें काय कितें एक्सिडेंटाक असो आतां लोकांक डावट पडिल्लो आसा। नाव खंय मोठे आनी लक्षण खोटे, मोठ्या घरचा पोकळ वासा आई बी संसार करू कसा अशी म्हणटात। आनी तीच परिस्थिती काणकोण टू मडगांव ह्या महामार्गाचेर येता। काणकोणच्यान जेन्ना मडगांव येवपा येता तेन्ना हांगच्यान करमळघाट समाप्त आनी हांगा रस्तो रुंद करपाक भरपूर चान्स आसा। तुम्ही पळोवपाक शकतात हो व्हायट बेल्टाच्या भायर मदीं एक व्हळो व्हांवता आनी ताचे भायर एक शेत आसा। हांगा रस्तो जाय तितलो रुंद करपाक मेळटा पूण तशें कोणाक पडिल्लें ना। कायदो सांगता त्या प्रमाणे रस्त्याच्या 3 मिटर जागा जी आसा ती एक लेवल आसपाक जाय। पूण कायदो कोण पाळटा? सरकार पाळना आनी लोकूय पाळना। पूण तुमी विदावट हेल्मेट विदावट सीट बेल्ट जर येत जाल्यार तुमकां फायन आसा। पूण होच जर गव्हर्मेंटान कायद्यान घेतलो जाल्यार ताका फायन ना, कारण बरें केल्या पब्लिकेक फायन आनी वायटूय केल्या फायन। हो ट्रक तुमी पळोवपाक शकतात AP 39 TL 7279 हो ट्रक रस्त्याच्या मातशा भायर गेल्लो आनी हाजी परिस्थिती तुमी पळोवपाक शकतात। पळय हांगा मार्क लागिल्लो आसा। हांगच्यान मातसो भायर गेल्लो आनी भायर गेल्लो ट्रक सामकोच भायर गेलो आनी हो उलटो पडला। हो उलटो शेतान पडिल्ल्यान आयज जवळ जवळ 2 दीस कंप्लीट जाले। आतां हो काडटलो जाल्यार कितलोसो खर्च आसा आनीक हाजे लोड कर अनलोड कर कितें प्रॉब्लम जालो तो पळयता म्हणल्यार कितलोसोच पात्रांवां खर्च। पूण कोणाक तशें पडिल्लें ना, कारण आमची सिस्टम तशी आहा। बरें जालें जाल्यार टॅक्स भरात आनी वायट जाल्यार तुमी स्वताच्या पयशांनी करून घेयात अशी परिस्थिती जाल्ली आसा। व्हायट बेल्टाच्या 1 इंच सुद्दां जमीन भायर ना आनी लेवलूय ना। पळयात तुमी कशें तें। ही सगळी परिस्थिती नाजूक आनी अशी जर जायत जाल्यार गोंयान कोण येतलो म्हूण मोठो प्रश्न। डब्बल इंजीन सरकार पूण डब्बल गाडी सुटनात। हाजें कारण कितें हें कळप खूब कठीण जालां। रुंद रस्तो करतलो जाल्यार कितलीशी जागा हांगा आसा एक्वायरमेंट केल्ली उरतली। पूण तशें कोणाक कित्याक पडिल्लें ना? तर हांगच्यान आमदार मंत्री अधिकारी खुबशे वतात, तातूंत भितर PWDचे अधिकारी वतात, पूण तशें कोणाक बंधन ना की रस्तो रुंदूच करूं जाय। आनी गव्हर्मेंट गाडी पडल्यार पब्लिकेच्या पयशांतल्यान रिपेर करतात। पब्लिकेची पडल्यार कोणा पयशान करतले? वावाक चुकलो की ती गांवांक चुकलो आनी रस्त्याच्या भायर 1 इंच गेलो की तूं सकयल पडलो अशी परिस्थिती जाल्ली आसा। हांगा कर्नाटकाच्यान एक गाडी करमळघाट देंवन सकयल आयली आनी जेन्ना करमळघाट समाप्त म्हणटात ती हांगा बारशां। हांगा तुमी पळोवपाक शकतात हो रस्तो आनी रस्त्याच्या डांबराच्या सायडीच्यान 1 इंच सुद्दां जमीन ना। तुमी पळयात कायद्या प्रमाणे रस्त्याक तेकून जे शोल्डर आसता ते 3 मिटर रुंद आसपाक जाय, जेणे करून गाडी मुखाल्यान कोणी आयली आनी सायडीक घेतलेल्या सायडीक पडपाक नजो म्हूण। पूण हांगा 1 इंच सुद्दां जमीन ना आनी हांगा वारंवार गाडी पडटात आनी गाडयो लोकांल्यो टोटल आसतात, पात्रांव काबार जातात। पूण गाडी पडल्यो पूण ताची चवकशी जायना आनी कांय जायना। आयज काल इलेक्शनाक आमदाराच्या खासदारकेच्या इलेक्शनाक खुबशे पार्टीचे लोक बसतात आनी जेन्ना ते पडटात तेन्ना तो कित्याक पडलो म्हूण चवकशी सुरू जाता आनी ताजो एक अहवाल तयार जाता की तो पडपाचें कारण कितें, खंय ताचें चुकलें आनी खंय ताचें बरें जालें म्हूण। तशेंच जेन्ना हायवे वयल्यान गाडी सकयल पडटात तेन्ना हाजी चवकशी जावपाक जाय, हाजे प्रॉपर सर्वे जावपाक जाय की ह्यो गाडी कित्याक लागून पडटात म्हूण। पूण कोणाक पडलेच नात। ह्या रोडांतल्यान PWDचे व्हडले व्हडले अधिकारी वतात, आमचे मामलेदार वतात, कलेक्टर वतात,
PI वतात, DYSP वतात, IGP वतात, प्लस पॉलिटिशियन वतात, काही मंत्री वतात. पूण ग्लास वयर काडून एसीन गेल्ल्यान हांकां कळना काय कितें म्हणून आतां लोक प्रश्न करतात. कारण हांगा कितल्योश्योच गाडयो पडल्यो, कितलेशे लोकांचे हातपाय मोडले, कितल्योय गाडयो टोटल लॉस जाल्यो. पूण हाजी चवकशी कित्याक जायना, हाजो एक अहवाल कित्याक येना की करमलघाट इतलो एक्सिडंट जावपाचें कारण कितें, अरुंद रोड वचपाचें कारण कितें, आनी हो रस्तो रुंद करपाक मेळटा आसतना सुद्दां अरुंद दवरपाचें कारण कितें हें सोदून काडपाक जाय. कारण वर्सान वर्स तुमी रोड टॅक्स वाडयतात, इन्शुरन्स वाडयतात, नवीन नवीन कायदे हाडटात, पूण कायद्याचें जें इम्प्लिमेंटेशन जावपाक जाय तें जायना. आनी ताका लागून वारंवार लोक हांगा मरतात, टोटल लॉस गाडी जातात. ताजी एक चवकशी जावची अशें आतां लोक डिमांड करतात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकार, काणकोण.